मोगाच्या भावा भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी जेजूच्या रुपांतराची खबर आयकता, जंय जेजू आपल्या 3 आपोसलांक पेद्रू, जुआंव आनी जाकोब हांकां घेवन एका उंच दोंगरार वेता आनी थंय ताचें रूप बदलून तो जेजू मोयसेस आनी एलिजा हांचे लागीं उलयतालो हे ते आपोसल देखतात. मोगाच्या भाव भयणांनो, ह्या जेजूच्या रुपांतराच्या गुट्टाची मिस्त्याराची समजणी मेळूंक आमी हे घडणेचे एक नदर फाटी आनी एक नदर फुडें मारली जाल्यार आमकां अदीक फायद्याचें जातलें. पयले सुवातेर आमी 2 दिसां फाटलो शिव वर्तमानांत पडलेले जाल्यार जेजू आपल्या कोश्टा मरणाची खबर सांगता. जंय कोश्ट मरण अणभवून जेजू मनीसकुलाक सोडवण हाडटलो. हे वरवीं जेजू आपूण कोश्टवतलो सोडवणार, अ सफरींग मसाया म्हूण सांगता. आनी हें पेद्रूक मानून घेवपाक भोव कठीण जाता. आनी ह्याच खातीर जेजू पेद्रूक आनी दोग आपोसलांक घेवन आपल्या रुपांतरा वरवीं आपणा फुडाराक मेळोवपाचे मोहिमा ती जेजू तांकां उगडापी कोत्ता. मोगाच्या भाव भयणांक दुसरे सुवातेर जेजू सांगता आदल्या करारांतले 2 फुडारी मोयसेस आनी एलिजा आमकां दिसून येतात. मोयसेसान इज्रायल पोरजेक इजिप्तांतली सुटका फावो करून तांकां भासायल्ल्या देशांत हाडली. मोयसेसा वरवीं इज्रायल पोरजेक समर्थ फावो जाली. जाल्यार एलिजा हो इज्रायल पोरजेच्या प्रवाद्या मदलो व्हड वरिश्ठ प्रवादी असो आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा. पूण ह्या दोनूय व्हड फुडाऱ्या मदें एक संबंद खबर म्हटल्यार हांकां दोगांयकूय आपले पोरजे लागच्यान जायते कोश त्रास अणभवचे पडले. आनी अशेंच कितें नव्या करारांतल्या व्हड फुडारी जेजू हाकाय आपले पोरजे ताय कोश्ट त्रास आनी मरण लेखून अणभवचें पडटलें म्हूण हे जेजूच्या रुपांतराची घडणी आमकां सांगून दिता. मोगाच्या भाव भयणांनो, जशे परी जेजूच्या रुपांतराची घडणेची समजणी घेवंक आमी एक नदर फाटी आनी एक नदर फुडें मारल्या, तेच भाशेन आमच्याय जिवितांत बदलणी, आमच्याय जिवितांत रुपांतर हाडूंक आमी आमच्या जिवितांतली एक नदर आमच्या फाटी आनी एक नदर फुडें मारून चड गरजेची. आयज देवान आमकां दोर एकल्याक हो नवो दीस फावो केला. नव्या दिसाचें देणें आमकां दिलां आनी एक संदी देव आमकां दिता आमचें जिवीत बदलूं, आमच्या जिवितांत नवसोरणी आमच्या जिवितांत रुपांतर हाडूं. तर आमच्या जिवितांत कसली अशक्तताय आसा, खंय आमी परत परत चुकता, पातोक आदारता हे आमी दोर एकल्यान ओळखून घेवची गरज आनी हाची सुदारणी करूंक, हे अशक्ततायेचेर झुजूंक आमी दोर एकल्यान ध्यान मन लावन निचोव करून बावल्ली जाल्यार जरूर आमच्या जिवितांत बदलणी नवसोरणी रुपांतर येतलेंच. जशे परी आमी जेजूच्या रुपांतरान आमी आयकता देव बापाची परगटणी जेजू विशीं, हो म्हजो पूत चड अपुरबायचो. तेच भाशेन मोगाच्या भाव भयणांनी जरी तर आमी आमचे अशक्ततायेचेर आमच्या जिवितांत आमी सुदारणी बदलप हाडलें जाल्यार आमचे विशीं देव बाप उद्गारून म्हणटलो, हो म्हजो पूत चड अपुरबायचो, ही म्हजी दू चड अपुरबायची. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, हेच भाग आमकां दोर एकल्याक फावो जावं आयच्या दिसा देवा लागीं आमकां कृपा आनी आदार मागून घेवया.